ही सगळी जबाबदारी तो प्रायव्हेट वाला घेतलो आणि लेखी घेतले बरोबर. समज त्याला ऊस उरलो बरे तो रिस्पॉन्सिबल तुका कंपेन्सेट करपाक कळ्ळें. आज हांगा रिस्पॉन्सिबल कोण ना आमकां खाज आसा म्हणून आमी ऊस रोयता बरोबर. कशें जाता आतां ऊस उत्पादन कितलें कमी जाला. ऊस उत्पादन कमी जाला हेणी कितें केलें 2018 19 बंद केलें तेन्ना कितें जालें आमकां फटकी घालपाक वेळ लागता आनी ऊसा सारकें आनी पीक ना कळ्ळें. भारतीय लेवलाचेर तर खंयीय तर उजळे तेणें आयल्लो तेणें सुद्दां सांगलां ऊसा पर्याय ना महाराष्ट्रीयन आयल्लो कळ्ळें. ऊसाचेर जितलें तूं कमयता तितलें बाकी गोश्टीचेर कमोवंक शकना कळ्ळें. आनी ऊस हो पर्याय आनी हो योग्य निवड करूनच तेन्ना सुरू केल्लो. फक्त हेणी हो मदें बंद करून म्हणजे मिसमॅनेजमेंट करून बंद केला आनी आज तेणी प्रायव्हेटा कडेन दिवन 5 वर्सां ट्रायल घेवपाक कांय हरकत ना. तुम्ही जर प्रश्न केला आतां सद्या गोंयाक जर गेल्लो सांगपा म्हणल्यार 1919 सरकारान ती बंद करून वयर काडलो आनी तेन्नाच्यान बंद जाता आनी तेन्ना आमी कंपेन्सेट केली. तूं तर कितें केलें तुम्ही आसतो ऊस गोरवांक घाल हें कर आपण कंपेन्सेट करतो एक हेक्टराक मॅक्सिमम 80 टन धरून आनी जेन्ना तें जालें तेन्ना वयर वचपाक आमी बरें पैकी ऊस पर टन कितलें आसलें कॉम्पेन्सेशन. पर टन फस्ट 3000 मागीर 2800 5 वर्सांनी 200 रुपया देंवून एवरी इयराक 200 रुपया कमी फस्ट इयराक 3000 सुरू. हय 3000 सुरू मागीर 2800 5 वर्सांक 2400 लास्ट 2200 ते बी कित्याक लागून 200 कमी केले तुमी तेजो म्हणल्यार तुमचो फॅक्टरी ओपन तितून आमकां कितें आश्वासन दिल्लें की ह्या तेजे भितर हो टायम आमकां जायो सेटअप करपाक तितून भितर आमी PPP तत्वाचेर चलयतली सरकार खंयचीच कारखानो हें चलोवपाक शकना बरोबर. तेन्ना आमी प्रायवेट आनी पार्टनरशीप हेजेर तो दितले तेन्ना आमी तें एक्सेप्ट केलें कित्याक प्रायवेट त्या वटेन बऱ्यांतलीच चलयता आनी बरें शेतकारांक मेळटा ती पूण आमकां पर्याय जायो आनी तो पर्याय मान्य करून आमी कंपेन्सेशन एक्सेप्ट केलें बरोबर. आमी कंपेन्सेशन बंद म्हणून एक्सेप्ट केलें ना आनी तितून इथेनॉल प्लांट घालता म्हणून आमी ती कमिटी केली फॅसिलिटेट कमिटी शुगरकेन फॅसिलिटेट कमिटी ऊस उत्पादक सुविधा समिती ते समितीचे नरेन सविकर चेअरमॅन आनी आमी डायरेक्टर ऊस उत्पादक संघटना सगळ्यांक घेतले आनी हें सगळें करून 2 वर्सां तो इथेनॉल प्लांट करपाचें उगार फॅक्टरी कडेन तेजे कडेन आमी तें हें DPR हें सगळें केलें. हेणे आमकां फक्त गोलमाल करीत रावले सुरू करपाक प्रयत्न ना लोक आमचे दरबार केन्ना जावपाचे म्हणून जें उत्पादन आहा तुमी विचारता लोकांक पडोवन दवरल्या जमनी पूण उत्पादन तितून केरलेस केला तर कित्याक पर्याय ना हेका लागून आयचें उत्पादन हें गृहीत धरपाक वता हेका लागून देंवलां कित्याक हांगा पर्याय ना. जेन्ना आमी कर्नाटकान घेवन वयता तेन्ना 1000 रुपया एकल्या रेट मेळना शक्य ना ट्रान्सपोर्टेशन लांब आसा आनी हें तें आसा आमी जवळ जाल्यार तो फायदो आसा तें जालें प्रॉब्लेम तें जालें. ताका ऊस उत्पादन आज 10-12 हजारांची आसतली इतले देंवले म्हणजे लोकांनी बंद दवरलें एक फॅक्टरी हें जावन सामको आनी हे आमकां 2 वर्सां कंपेन्सेट करतले फुडल्यांनी आमी अशें आयकलां की आमी चड बोवाळ केल्यार खर्चीच ना म्हणून चड आमकां 2 वर्स उरता पण 5 वर्सां कमी 5 वर्सां मागीर आमची फुडें कितें तेन्ना कितें खातले कोणा कडेन कंपेन्सेशन मागतले कित्याक तेन्ना आमचे कडेन कॅश फ्लोप आसना आमी हुशार रोप सोडून दिला आसतलें नाल्ल म्हण तेका रेट ना बाकी कितें हें अशें जालें आतां आमच्या जर तूं गिरी पळय बार्देसान शेतां पोडींग उरले काडले आनी शेतान काडलो आनी सिवेज प्लांट घातलो. जर शेत लोक रोयता जाल्यार तो दिवचे नासले न्हू म्हणजे एकदां तुजें पोडींग पडलें की मागीर तूं कितेंय प्रोजेक्ट हाड न्हू मागीर लोक नाइलाजान म्हणटा आमी काय करिना त्यापेक्षा तूं व्हर म्हणजे हें सिस्टम तो न्हू म्हणजे मागीर तूं व्हर तशेंच जालें म्हणजे फुडलो प्लॅनिंग आसतलो कितें तरी जमनीचो म्हणून बंद उडयला. आतां टोटल कितले शेतकार हेचेर डिपेंड आसा ओके हेचेर 1996 जवळ 2400 शेतकार आशिल्ले 96 नंतर तो इल्लो स्लो कमी जायत गेलो कित्याक हुशार जाका फायनान्शियल कॅपॅसिटी आसा लेबर हाडपाची तो हाडूं शकलो तो टिकलो आनी जो बारीक आशिल्लो तो सोंपलो कित्याक तेका लास्ट मारपाक उरप आनी हांगा वॉटर होल्डिंग कॅपॅसिटी कमी आसलेल्यान फेब्रुवारी नंतर ऊस मरप आनी ताका वेट मेळप ना सो तो नुकसानूय गेलो ऑटोमॅटीक कर्जबाजारी जालो ताणें सोडून दिलें कळ्ळें. पूण हें जर टायमार केलें म्हणजे पद्दतीन केलें आज पर्यंत हें पद्दतीन चल्लेलें ना. 1996 नंतर प्रशासक हो चडांत चड 3 ते 4 वर्सां दवरपाचो आसा इतल्या लॉंग पिरियडांनी नाजाल्यार तेणें डिसिजन घेवपाक जालें बाबा तुमी 96तल्यान तूं आजून बसून आहा न्ही. अरे बाबा 1996
पुरो आतां उशा मिशनान मारले न्हू त्याक मूळ खंय उरला ना ते काबार जाले चुकले तशें ते कितें हा मशीन डिझायन केल्या खंय हा परब त्या जाग्यार काळी माती आसा हा होय महाराष्ट्र महाराष्ट्र काळी मातयेन कितें जाता मूळ भितर वयता हा आणि आमच्या तांबडे मातयेन मूळ वयर येता वयर उरता कळ्ळें सो जेन्ना तो ब्लेड घुंवता तेन्ना तो मुळो सकट मुळा हुमटून सकट काडटा हा. कळ्ळें म्हणजे थंय आनी रुजून येवपा चान्स आसना बरोबर. आणि आमकां 3 वर्सां ते रुजून येवपा जाय हा. इग्न लायलें की तेका आनी कितें मिनिमम 3 इयर्स तीन वर्ष जावपाक जाय. जावपा जाय तें जालें ना मागीर ते उशेलवाले सोंपले हा. आनी परत जे परत कयर वयतले. जे वळणारे आशिल्ले तांणी कितें केलो तांकां टन वयतरी कितलो पयसो मेळटलो तुगे उशेल थंय पाडो पडो फाल्यां तो मारून मारून घेवन गेलो. गेलो फुडल्या वर्साचें तेका ताका पडलेलें ना. त्या दिसा ताका फायदो जालो न्ही मशीन तशें हाडटले जालें. कळ्ळें अश्यो गोश्टी कितें काही ना सगळें मूळ गेलें म्हणजे हेजेर दुर्लक्ष जाल्ल्यान शेतकार हम्म. भरडलो गेलो कळ्ळें बरोबर. आणि म्हाजें मत अशें आहा गोंयची शेतीची टक्केवारी घटलेली आसा ती जर चडटली आनी शेतकाराक बऱ्या पैकी हात लावपा जाय आणि अशें कोणूय पळयता PPP तत्वार बी येता तांकां सारकें. करपाक जाय. करपा दिवपा जाय बरोबर. जाल्यार गोंयची शेती इम्प्रूव जातली बरोबर, सारकें. नाजाल्यार फुडें तुमच्या युथा फुडें एक प्रश्न आहा फुडें आमी कितें करपाचें कितें? आणि भारताचो कोणो म्हणटा देशाचो कोणो म्हणटा पूण तो कोणो सायडीकच चल्लेलो आहा सध्या तो सायडीकूच चल्ला सगळी कडेन. डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जे चल्ला पळय हितून म्हणजे शेतकरी शेणत गेलो शेणत वयता. आमच्या गोंयांत तर सगळ्यांत चड कित्याक आमचें लँड होल्डिंग कमी न्हू बाकीच्या भशेन न्हू. तेंची 100 एकर आहा 50 एकर आहा भितरले 2 एकर गेलो आनी फरक पडना. आमची 2 एकरूच आसा आनी भितरली 1 एकर 1.5 एकर वयता अशी. आनीक आमचें कितें जालां तें वायल्ड लायफ केलें न्हू ती केन्ना आमी आमची ल्हानपणान केन्नाच पळयलें ना गवे कळटा तुका आनीक माकड केळयेचेर बसोन वाली खावन वयताले पण केळ्यां तोंड लायनासलें आतां तुका केळें एक कांय करूंक मेळना. अननस मेळना तुका माड तर खेतीन दवरना कळटा तुका इतलो त्रास. इतलो त्रास फॉरेस्टा सांगल्यार ते म्हणटाले तूं एक एप्लिकेशन दी रे आनी कितें करता तेका रानान कांय ना न्हू खावपाक आतां. कळटा मागीर करतले कितें? ना आणि आतां बिबटे दिसता ते ना गांवांत. ना आमी जशी हो आमचो पाडो वाचलो की सरकारी अधिकारी आसता तेंचे कडेन एक उतर आसता तुमकां कम्पेन्सेशन दिता मरे आमच्या आतां प्रॉपर्टी म्हणजे एक आज 2 गड खाल्ले सगळीं केळीं वांगडा खावन वचना म्हाका बरोबर. आनी 8 दिसांनी येतलो 2 घातलो तुवें दर खेपे वचोन ती फॉर्मेलिटी कंप्लीट करपा आनी ताका घेवन येवपाचो आनी इन्स्पेक्शन आनी ते इन्स्पेक्शन करपा दवरलें तांकां तितूंतलें ज्ञान ना बाबा हेज्या गडाक कितलीं केळीं आसता तेजो व्हॅल्युएशन कितलें आता आनी हें सगळें प्रोसेस जाता ते फक्त आमकां नाचयता फॉरेस्टान केलो तो म्हणटा एग्रीकल्चरान वचोन कंप्लेन कर आनी एग्रीकल्चरान वयता तो म्हणटा फॉरेस्टाक करपा तुवें आनी तितून आतां 2 फॉरेस्ट जाला टेरिटरी फॉरेस्ट आनी वायल्ड लायफ फॉरेस्ट हो. तो वायल्ड लायफ आहा तो फॉरेस्टा ह्या बोट दाखयता आनी टेरिटरी आहा तो वायल्डा लापयता वायल्ड म्हणटा कितें तुमी टेरिटरी पडटा भितर आहा तुमी आनी हो कितें म्हणटा ते सगळें वायल्ड लायफान खाल्या तांकां सांग म्हळ्यार लास्ट शेतकारांक करप कितें हो मोठो प्रश्न शेतकारा फुडें खूब समस्या आनी ताका जर सरकारान बरो हें दिलो जाल्यार शेतकार टिकतलो ना ना सरकाराच्या पॉलिसी शिवाय शेतकार टिकूं शकत ना जाल्यार. इस्रायल बीन आतां कित्याक फुडें पावले इतल्या सरकाराचो हात आसलो म्हणून पावली टॅक्नॉलॉजी हें तें न्हू. खूब आसा उलोवपा सारकें आनी आमचे सर आमचें कितें जाला आमच्या ना, सरकाराचो ना. दोळो फक्त जमनीचेर आनी आनी दुसरें कांय ना फक्त जमीन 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 राजकारणूच जमनीचेर चलता म्हणून तुका शेतकारूय लागना आनी कोण लागना. आतां आमी हथंय नानसो वचून येयले तेंच्या प्रॉपर्टींच्यान ते मडकयकर म्हणून तुमी वळखात रोहिदास मडकयकर ताका 2021 स्टार फार्मर म्हणून एवॉर्ड मेळ्ळा. परत तो त्याच्या प्रॉपर्टींच्यान 11,000 स्क्वेअर मिटर जागा ती पयली भाटकाराची आहा मागीर तिच्या थंयच्यान केबल ओडला व्हडले हाय टेन्शन तनमाराची तेंची सेल डीड आहा 1974ची प्रॉपर्टी डिस्प्यूट जाला फक्त 114 नांव येवंक सगळें जालें. आतां तेंकां सांगचे आदी वायरी ओडले माडयो उडयले माड उडयले बाकीचे माग केल्ले आसा ऑलमोस्ट 70-80 माडयो माड ऑलमोस्ट 15-20 माड गारफां 4-5 आमोळ हें ते सगळें उडयलें. आतां कॉम्पेन्सेशन कितें म्हणटा तेका एका माडयेचेर तुका 1,500 दिता माडाचेर तुका 5,000 दिता आनी जमनीचो वन टायम तुमी तो म्हणटा आपल्या माडयेचे एका आपणाक वर्साक 1,500 मेळटा फुडल्यान 30 वर्सां ती येतली आसली तेज्या पयलीं आपूण इतली मेहनत करून वयर काडल्या तिका आनी तूं आख्ख्या जिवनाचे तेजे म्हाका 1,500 दिता म्हणजे हें कितें हेजो कॅल्क्युलेशनूच बसना न्हू. तूं रोवपाक आनी काडपाक तुका खत पाणी तुजी मेहनत धरून तूं वयर काडटलो 7 वर्सां मागीर तुका लागतलें त्या फुडें
आणि तू फुडें 30 वर्सां लागपाचें आहा आणि तू काडटान 1,500 दिता हे कशें म्हणजे तुम्ही कोणाचें डेव्हलपमेंट करपाक सोदता आतां तुम्ही वायरी हाडटात कोणाक लागून गोंयचे तुम्ही गोंयचे लायट पळयत जाल्यार आमचे सगळे लो व्होल्टेजीचेर चलतात तुम्ही काडटात हॉटेल इंडस्ट्री मेगा प्रोजेक्ट हे ते तांकां तुम्ही सगळे दितात आमचे गोंयकार थंय उरले आमकां उदकूय ना धड आमकां रस्ते ना धड आमकां कांय ना धड आनी तूं डेव्हलपमेंटाचें नांव करतात तुम्ही 34,000 कोटी आतां लोनां ना सरकार पूण तो 34,000 कोटी कोणाक लागून लोन काडला गांवांनी कितें केला 34,000 कोटी म्हणजे गांव आमचो स्वर्ग जावंक आसलो न्हू हा स्वित्झर्लंड जावपाक जाय आसलें हांगा फुटपाथ रोड लायटी उदक हे हॉस्पिटलां मागीर काय ना सादे शेतकारांक जर तुम्ही एक फॅक्टरी चलोवंक शकना सरकार कितें सिंपल प्रश्न हो आमी लोकांनी चिंतपाक जाय एक सरकार आनी सरकाराची एडमिनिस्ट्रेशन जर एक फॅक्टरी चलोवंक शकना जाल्यार एक राज्य कशें चलयतले हो प्रश्न लोकांनी चिंतपाक विचार करपाक न्हू सादें हे फॅक्टरी जर चलना जे इतले लाखांनी फॅक्टरी चलता इंडियेन 500 कोटी एक प्रायव्हेट ओनर फॅक्टरी चलयता आनी येदे व्हडल्या सरकाराच्या एडमिनिस्ट्रेशन जर चलोवंक जायना जाल्यार तुम्ही राज्य कितें चलयतले चलोवंक शकना आनी चलना राज्य आनी हे खर्च सुद्दां फॅक्टरीचो जे पळय हे इतले पळय हांगा गेला दाखयता ते लॉस ते प्रशासक नेमले तेन्नाच्यान हे सगळें वाडलां लॉस दाखयला हय हय तेन्नाच्यान वाडलां आणि एक प्रशासकान पयलीं सर कोण त्याच्या पयलीं कोणा कडेन आसली फॅक्टरी एग्रीकल्चराक ना ना कमिटी आशिल्ली कमिटी हे करता बॉडी आशिल्ली तेन्ना बरी चलता प्रताप सिंग राणे आशिल्लो न्ही हा त्या chairman. बॉडीचे आणि तेजे घेवपाचे कोण ते ऍडमिनिस्ट्रेटर घातलो तेन्नाच्यान चालू प्रशासक आशिल्लो लास्ट जेन्ना तो सभापती जालो तेका सभापती केलो लास्ट तेन्ना तेका फायनान्स करपाक त्रास केलो म्हणून तो रागान रिजायन जावन मागीर ऍडमिनिस्ट्रेटर कमिटी करना खंयच्याच कमिटी आमी सरकारना केले ही आमच्या रक्षणावरती थंय जर डिसिजन घेतलो तशें सांगूंक येता कमिशन आपल्या घेतला आनी आमकां पावले कॉन्ट्रॅक्ट एग्रीमेंट केलो बँक गॅरंटी घेवन चेक गॅरंटी 5 कोटी अजून येऊन अशे जे कोटी ऍड जाल्ले आसा तशें करून 100 आता काही ना आमकां उशेल ना जाल्यार आमची कशी पोट भरतली आता पोरं मिशीन घालून उशेल मारले मूल सगळें गेले पयशे नाका आतां परत रोवपाक पयशे नाका आतां रोखडें सगळें मूळ गेल्यार कशें करतली खबर ना मूळ वचून सात एकदा रोयले म्हणजे 3 वर्सां येता 4 वर्ष 3 ते 4 वर्सां पर्यंत येता पयलीं कशें मारी मॅन्युअल मशिनार हाडून ते हे जालें सगळें 2018 पयलीं पासून शेतकार आपली जबाबदारी हाडटालो पूण ते कशें जावप म्हाजे कडेन कॅपिटल आहा हांवें कित्याक हाडप कळ्ळें म्हाजे तोडून जातकीर दुसऱ्या मेळ्ळो तो म्हणसर तो सुकलो कळ्ळें अशें जावन हें 2012 नंतर हें जालां कळ्ळें 96 सुरू आतां जर तूं कोणी जर प्रायव्हेट घेतलो तो आमची वेवस्था करतलो तोडून व्हरपाची आमकां तकले पेज घेवचो ना आनी इन केस जर आमचे कडेन तोडपी यंत्रणा असली जाल्यार तेजे आमकां पयशे पे करतलो आता ऊसाचें हें कशें आसता उत्पादन एका एकरी नॉर्मल 30 ते 40 टन येता 30 ते 40 30 टन जेन्ना शेतकार काडटलो तेका 90,000 रुपया येतले आयच्या रेटान ओके 90,000 आनी तितूंतलो तो अरावंड 45 इन्वेस्ट करतलो 45 तेका उरतले
कळ्ळें 50% उरता उरता जो शेतकार स्वता एक एक लक्ष दितलो आणि कितल्या म्हयन्यांचे क्रॉप असता 11-12 महिने 12 महिन्यांचे क्रॉप आणि एकदां लायतरी ते 3 वर्सां कंटिन्यू मेळटा फक्त तेजी तोडपाची यंत्रणा टायमार जावपा जाय आणि तोडून जातरी ताका मशागत जी आसा ती टायमार करपा जाय कित्याक ताका मशागत ही 3 महिने भितर करची पडटा 3 महिने भितर जर मशागत केली जाल्यार तो रिजल्ट परत तुका मेळटा नाजाल्यार मेळना कित्याक हांगा ल्हान भुरगें आसता ल्हान भुरग्याक जर ल्हान आसतनाच फिडींग सारकें जालें जाल्यार तें फिचरां मोठें जातलें तशें आमच्या क्रॉपाचें आसा हें उशेलाचें क्रॉप ल्हान आसतना जशें तुमी फिडींग केलें 3 महिने भितर ताका अर्दींग अप करता अर्दींग अप सारें घालून केलें की तें वेवस्थीत जाता पूण मदल्या पिरियडाक कितें जालें शेतकारांक पेमेंट करपाक डिले जालो ऊस मारप आणि मे म्हयन्याक पयशे मेळप मशागतीक पयशे ना आले पयशे ना आणि जेन्ना मे म्हयन्याक सारें घालतलो तेन्ना भरमसाट पावस पडप आनी तें व्हांवन वचप म्हणजे शेतकाराची हें फुकट गेली शेतकाराक ताकद फुकट गेली शेतकाराक फायनान्शियल ताकद फुकट गेली अशें जालें म्हणून तें बॅकबोनूच मोडलो बॅकबोन मोडलो म्हणजे तें टायमार जावपाक जाय पयलीं 15 उशेल मारून धाडलें की 15 ते 20 दिसांनी आमकां एडवान्स अमावंट मेळटालो कळ्ळें मदल्या पिरियडाक हेणी कितें केलें आधारभूत वाडयली आनी हेजो फॅक्टरी उसाचो रेट कमी दवरलो उसाचो रेट 900 दिवप आनी आधारभूत 2000 दिवप आधारभूत आगस्टां मेळप आनी 900 रुपयांतले 400 रुपया तोडपा वचप बरोबर आनी तेजे कडेन 500 रुपया उरप 500 रुपया उरल्यार तितूंत तेणें खावपा जाय आनी तांकां घालपा जाय दोनूय गोश्टीची सर्कस जायना जाली आनी हें सगळें अनबॅलन्स करून सरकारान हांगा शेतकाराक काबार केलो चड उलयता ना ना हें सारकें आमकांय कळपाक जाय न्हू कितें आहा कशें आहा कित्याक आमच्या त्या वटेन चड उसाचें हें ना न्हू ना इन केस मनोज बाब तुमचे सायडी सुद्दां फाल्यां जर फुडें सरले युवा तांकां उशेलच फायदेशीर आसतलें कळ्ळें डोंगराळ भाग आसल्यार सुद्दां उशेल फायदेशीर आसतलें फक्त त्या वटेन अजून तेजें हें जावना प्रचार जावंक ना आमचें हांगा ट्रेडिशनल चालू आशिल्लें म्हणून तें जालें तशें न्ही स्वतंत्र जावचे पयलीं आमी गोड करताले हय न्हू आनी ते गोड सांगली वयताले आं कळ्ळें सांगली बार्टर सिस्टम आमी गोड दिवप तेणें आमकां जाय तो तांदूळ कितें वेपार पळय जाय तो दिवप सारें दिवप आनी उरता तो थोडो पयसो दिवप अशें बार्टर सिस्टमीन चालू आशिल्लें आनी तो बेस घेवन बांदोडकारान स्वतंत्र जातरी आमकां वयर धाडचें पडटा कॅश पयशे मेळना म्हणून फॅक्टरी उबी केली इतिहास खूब आसा तेजे फाटल्यान आनी कितें जालें आतां फॅक्टरी चालू आसा ते घाणे आशिल्ले न्ही आमच्या गांवां मात स घाणे स घाण्यांतले आतां एकूच करता बंधन हाडलें तुमी गोड करपा जायना मटेरियल कमी पडटा आतां तुमी महाराष्ट्रांत हाडून हांगा कसो हें काडटा गोड करप आपल्या पुरतें न्ही हें चालू अजूनय आसा तूं आयल्यार दाखयता फेब्रुवारी एफडी लावन दिली आनी कोण लावन जी आसता पयला सांगता भट्टी लागता कश्ट मेळटाले आज एक गाणे आमचो लाकूड लागता मार्केट 1000 रुपये आसता आनी त्या ऑर्गेनिक गोड जर 150 रुपया आनी पूण घाणे आतां काडटा ट्रेडिशनल आनी पूर्ण वॉली आसता ताका घालना फक्त ही जाणटी भेंडी आसा प्युरिफाय करता पूण अल्कोहोल मॉलेसीचे आसा आमची मॉलेसी 1 नंबर चलतात म्हणजे भायली रेट 3000 आसली आमचो रेट 3500 आसतालो पूण तीनच दाखोवप तीन सकयलच दाखोवप वेव्हार पेपर खूब घातले पयलींच्यान
हे सुद्धा आसा. त्या तितून बरो वयतालो हा, ते कमी दाखोवप कमी दाखव. रिकवरी कमी दाखोवप. जर आमची 10-11 येता जाल्यार ती 8 दाखोवप. 8-7 आणि रोस भायर सोडप. मळ्या गेलो. तितून गेलो ते ताका व्हरताल्या फायदेशीर. म्हणजे पहिली पासूनच शेतकऱ्यांची गोष्ट चालू आहे. कुराड चालू आहा. शेतकरी आणि जास्तीत जास्त हेतून माथ्याकच भितर गेले आणि शेतकरी होते पण खंयचीय सरकार राजकीय काँग्रेस सरकार पयलें बीजेपी सरकार पयलें करप कितें आतां शेतकऱ्याक कोणच म्हणलो अशें कोण म्हणलें शेतकरी जगप कशें पळय त्या काय पयशे चड येता तांकां. बदले 8 टर्मिनल म्हणजे पोट भरचे ना न्हू. तेंचे आणि तेंका जाय तितलेच जातले न्हू. बाकीच्यांचे कितें हांगल्यान 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर पयस कोणाचे उसाचे मळे तेचे कितें. हा तेका कसलो फायदो. हांगल्लो तुमी तेका डिविडंड दिताले का शेअर दिताले. आणि जे कितें पळय घोटाळे जाले न्हू तेची कसलीच चौकशी काय ना. करप ना. घोटाळ्यात ते पयलींच मरे ते नाका ते नाका ते फाटली फाटी वचूं. नवे करून करून वाडत आहा. 120 आता सुधारप कशें तेच समजना आणि या शेतकऱ्यांक जगप कशें. 22 ट्रकांचो फ्रॉड जालो. 22 ट्रक गेट करनाचो फ्रॉड जालो. काय चौकशी नाच जाले. भाऊ बसया मातशे गोदोळच्यान उबे तीन फाटी वेट करता. आणि तो काट्यार बसयलो तो आता शेतकऱ्यांनी करप कितें. आमी येता हांगा बसता वयता आमची देखभाल कोण घेयना. कशें बसता तर तुमी आता शेतकऱ्यांनी कितें पण करपाचें. आता ही येदोळी परिस्थिती निर्माण आमच्या शेतकऱ्यांचेर येता जाल्यार सरकार चलयत कितें. तरी आमची चौकशी करपा जाली. आमी सीएमा कडेन सुद्दां गेले. अरे ते चलना जाल्यार ते पोट भरतात. आणि शेतकऱ्या पोट कशें राव नाजाल्यार तुमी एक बंद करात. आमची खातीर शेतकऱ्यां खातीर कितें म्हणून आमचो ऊस हो जो पळय आसा गोंय आमचें पोट. आमकां आनी धंदो कांय ना. सर्वीस ना कांय ना. आमकां काँग्रेस काँग्रेस बीजेपी कळ्ळें. सांगली बार्टर सिस्टम. आमी गोड दिवप ताणें आमकां जाय तो तांदूळ कितें वेपार पळय जाय तो दिवप. सारें दिवप आनी उरता तो थोडो पयसो दिवप. अशें बार्टर सिस्टमीन चालू आशिल्लें. आनी तो बेस घेवन बांदोडकारान स्वतंत्र जातकीर आमकां वयर धाडचें पडटा. कॅश पयशे मेळना म्हणून हांगा फॅक्टरी उबी केली. तो इतिहास खूब आहा तेजे फाटल्यान. आनी कितें जालें आतां फॅक्टरी चालू जाता ते घाणे आशिल्ले न्ही. आमच्या गांवां मात 6 घाणे आशिल्ले. 6 घाण्यांतले आतां एकच उरला तो चोरून करता. ही फॅक्टरी जातकीर आमचेर बंधन हाडलें. तुमी गोड करपा जायना. ताका रॉ मटेरियल कमी पडटा. कळ्ळें. सो घाणो तेन्ना चोरून आतां तुमी महाराष्ट्रांतले हें हाडून हांगा कसो हें काडटा. काजू थंय येलो तशें चोरून खंय तरी गोड करप आनी आपले पुरतें विकपा पुरतें न्ही. हें चालू अजूनय आसा. तूं आयल्यार दाखयता फेब्रुवारी यो आमचें. हय म्हणजे ताका FDA लावन दिली आनी कोण लावन दिले. थंय निवळसाण आसना म्हूण लावन दिली. पूण थंय निवळसाण जी आसता ती तूं सारको पयल्यार सांगता थंय वेवस्थीत आसता. आनी आतां तो इन्फ्रास्ट्रक्चर करप शक्य ना. तेन्ना कितें आशिल्लें रानां उगडीं आशिल्लीं. रानांतलें जळावला कूड जें हेका लागता आमकां भट्टी लागता तें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटालें. आज जर एक घाणे हें आमचो एक घाणो करतलो एक आदन करतलो जाल्यार जवळ जवळ 250 किलो लाकूड लागता. ऑर्गेनीक गोड जर विकतलो 100 ते 150 रुपया विकचें पडटलें. तें इकॉनॉमिकल वायबल जातलें. म्हणजे काळाचो हें आनी हे घाणे काडटा. पूण घाणे हें जालें. आतां काडटा विकपा न्ही फक्त ओन कन्जम्पशना पुरतें. कित्याक ट्रेडिशनल संवय आसा आनी पूर्ण ऑर्गेनीक आसता. ताका केमिकल कांय घालना. फक्त ही जी रानटी भेंडी आसा गोडाचो सेपरेट आसता प्लांट गोड वेगळो आसता. हेजे मळी ते हें करता न्हू अल्कोहोल ते हांगा ना ते भायर व्हरताले. ते पयलीं म्हणून लूट मारली. एक्झॅक्ट
कितें जालें मॉलेसीस हांगा जर प्रोसेस केलो जाल्यार फॅक्टरी फायदो जाता आल्कोहोल हांगा काडलें हा पूण आल्कोहोल मॉलेसीस जे भायर उरपी आसा ते अंडरग्रावंड आनी आमची गोंयची मॉलेसीस ही एक नंबर चलताली म्हणजे भायली जर 3,500 आसली आमचो रेट 3,500 आसतालो पूण तातूंतलो हांगा 3च दाखोवप हा 3 सकयलूच दाखोवप आनी अशें वेव्हार जावन खूब पेपरार खूब घातलेले पयलींच्यान कळ्ळें पयलींच्यान हें सुरवात आसा कित्याक तितून बरो रोस सुद्दां वयतालो रिकवरी कमी दाखोवप हा कमी दाखव रिकवरी कमी दाखोवप जर आमची 10-11 येता जाल्यार ती 8 दाखोवप 8-7 आनी रोस भायर सोडप मुळ्या गेलो पॉलिसीस तितून गेलो ताका व्हरताल्या फायदो म्हणजे पहिली पासूनच शेतकऱ्यांची गुंतवणूक चालू आहे चालू शेतकरी आणि जास्तीत जास्त हितून मातयेंतच भितर गेले आणि शेतकरी म्हणून येवपाना खंयचीय सरकार कित्याक काँग्रेस सरकार पळय बीजेपी सरकार आमी पळयलें करप कितें आतां शेतकऱ्याक कोणाच मोडलो ट्रक टर्मिनल अशें कोणा म्हणलें शेतकरी जगप कशें पळय त्या खंय पयशे चड येता तांकां बदले ट्रक टर्मिनल 18 म्हणजे तूं पोट भरचें ना न्हू आणि तेंका जाय तितलेच जातले न्हू बाकीच्यांचे कितें हांगाल्यान 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर पयस कोणाचे उसाचे मळे तेचे कितें हा तेका कसलो फायदो हांगालो तुमी तेका डिविडंड दिताले काय शेअर दिताले आनी जे कितें पळय घोटाळे जाले न्हू तेजी कसलीच चवकशी कांय करप ना घोटाळे ते सांगप पयलींच बरें ते नाका फाटली फाटी वचों नवे करून करून वाडत आहा 120 जाले ते सुदारप कशें तेच समजना आनी ह्या शेतकऱ्यांक जगप कशें 22 ट्रकांचो फ्रॉड जालो 22 ट्रक गेट टनाचो फ्रॉड जालो काय चवकशी नाच जाले हो बसया मातशे उदोच्यान उबे तीन फाटी वेट करता आनी तो काट्यार बसयलो तो आता शेतकऱ्यांनी करप कितें आमी येता हांगा बसता वयता आमची देखभाल कोण घेयना अशें बसता सर तुमी आतां शेतकऱ्यांनी कितें म्हण करपाचें आतां ही येदोळी परिस्थिती निर्माण आमच्या शेतकऱ्यांचेर येता जाल्यार सरकार चलयत कितें तरी आमची चौकशी करपा जाय आमी सीएमा कडेन येतात गेले अरे ते चलना जाल्यार शेतकऱ्या पट कशें जावं हे सरकारान नाजाल्यार तुमी एक बंद करात हे सरकारान इन्वेस्ट करा आमची खातीर शेतकऱ्यां खातीर कितें म्हणून की आमचो ऊस हो जो पळय आसा हो आमचें पोट ना काय शेतकरी हांव गेला एका कित्याक हाडला रे म्हणून तांकां एका कित्याक हाडला रे म्हाका घालून सोंग हाडला हे न्हू रे हे काँग्रेसचे तुका एक शुद्धीकरण करून तुका घेवया गोमूत्र धुवचे पडटाले आमचे आतां राजकारण करूंक हांगा दाग पडले खरी घरां वचपाक जाले आमगे घर म्हणलें तें आता तुम्ही कितले दीस जाले हांगा बसला आयच्यान सुरू केला तुम्ही दिसना केन्ना ते आयआयडीचे हाडले ना तुम्ही हाडले न्हू त्या दिसा आयआयडी गोवा जाल्लो आमी म्युनिसिपालिटी कडेन बोल्ले म्हाका कोणी सांगले कितें जालां गोंयाक आमगेले ही सुंदर म्हणल्यार उसाची वेळेवेर पयशे मेळपाचे आनी आधारभूत कितें आसता उदक सांगला हर्षद प्रभुदेसाय आमचे काणकोणा गांवडोंगरी तेणी उसाक ह्या फिल्डाक घालपाक आमकां खूब यत्न केलो तेजे 2 ट्रॅक्टर आसले आनी 2 जाण ड्रायव्हर आसले इतले मशागत करताले आमकां करून दाखय ते कशें करपाचें आनी आयज सरकार पळोवपाक गेल्यार ही फॅक्टरी पळय बंद पडली तेन्ना आमचे तकलेचेर इतलो ताण येयला शेतकऱ्यांचेर म्हणून आमी आज हिंगा बसला नाल्यार आमकां बसपाची परिस्थिती नासली ही फॅक्टरी म्हणल्यार जीवन जेन्ना भाऊ साहेब बांदोडकर हो कारखानो हाडलो गोंयांत आमच्या खातीर हाडलो
आनी हे आज हो कारखानो बंद उडोवन कितें करूंक सोदता हेजें आमकां उत्तर तांकां सरकारा कडच्यान मेळना. पूण आज तुमकां सरकार घडोवपाक डबल इंजीन सरकार म्हणटा. डबल इंजीन सरकार एक्चुअली काँग्रेसी आमदार घेवन सरकार बहुमत सिद्ध करून सरकार न्हू. बरोबर. पण तेजेर हांव उलोवपाक सोदतां हेजेर आमकां न्याय दी. तुमी जसो न्याय घेयला तसो आमकां न्याय दी हीच आमची सरकारा कडेन आमची मागणी. सरकार तुमच्या दारी कित्याक आता तुम्ही डबल इंजिनाच्या नावान शेतकऱ्या कडल्यान पयशे हाडीत आसता जाल्यार हे एका फॅक्टरीक लागून कितें हाडूं शकना तुम्ही? हा तुम्ही रस्त्याक लागून फ्लायओवराक लागून कोळशाच्या सगळ्या प्रोजेक्टाक लागून 500 कोटी 600 कोटी आता तुम्ही स्पोर्ट सिटीक लागून स्पोर्ट्स कितें ते जाले ते नॅशनल गेम तेका 250 कोटी मागले. आता परत आणि रोडाक लागून कितले 170 कोटी येयला आणि हे चलोवपाक 10 कोटी साठी जाल्यार चालू जाले न्हू. हा हे कित्याक जायना हेजे व्हड व्हड प्रोजेक्ट जमनीचेर आणि दुसरे काय तुम्ही फोन उडया मागीर आमी ते एक्वायर करता. कशें आसता जेन्ना जमनीचो तुज्या जमनीचेर जेन्ना तुजें जीवन चलना तेन्ना ते जमनीचो व्हॅल्यू तुका लागून झिरो जाता. तूं कितें करता कोणाक मरो आमकां कांय नाका ती इकून उडयता. आमच्या त्या वाटेन बार्देसान आयज तुका 1 स्क्वेअर मिटर जमीन उरपाक मेळची ना तिसवाडेर बार्देसान. कित्याक पयलीं म्हणल्यार शेतां सोंपयलीं तांदूळ दिवपाक चालू केले 1,500 दिवपाक चालू केले 2,000 दिवपाक चालू केले लोकांनी शेतां सोडली जशी सोडली आणि हे बेश्टे दिवंक ना ते दिले कित्याक फुडें जमीन सोडपाक जाय म्हणून ते 1,500 तांदूळ दिले लोकांनी सोडले आणि करोडांची जमीन 1000 स्क्वेअर मिटर 1000 रुपये 2000 घेतले आणि आयज त्याचो व्हॅल्यू करोड करून दवरलो. विकताना लोकांनी 1000 मोपा एअरपोर्टाक लोकांनी 20 रुपये स्क्वेअर मिटरान जागो विकलो. आयज थंय जमीन जाय जाल्यार 40,000 आणि 50,000 रुपये स्क्वेअर मिटर दिवपाक 20 रुपयांनी विकलो 20 रुपयान. आणि येदो व्हडलो डोंगर घेतलो 84 लाख स्क्वेअर मिटर 80% लोकांक अजून 1 रुपया मेळोंक ना कॉम्पेन्सेशन 1 रुपया सुद्दां मेळोंक ना. पयलीं कितें केलें शेता वयल्यान डिपेंडन्सी घातली पोट शेताचेर आहा ते काडून उडयले तुका दुसरे कडेन 8,000 10,000 नोकरेक धाडले गेली जमीन. जर जमनीर रोयता तेन्ना लोक कितें करता ते जमीन जेन्ना सरकार हात घालता तेन्ना तुज्या पोटाक चिमटो येतलो म्हणून तूं झगडटा. जेन्ना तुजें पोट तेजेर नासता पळय तेन्ना ती पोट तिडक नासता झगडपाक वयताल वचो म्हणटा तूं. सेम हे सिस्टमॅटीक इतले वर्सां चल्ला हे रातोरात करूंक ना. हे फुडले तेंचो प्लॅन आहा फुडल्या 20 वर्सांक गोंय एकूच सिटी करपाची. पयलीं गांवां मदीं डिस्टन्स जाल्ले हो गांव मदीं कांय ना करा. आतां तूं हांगल्ल्यान तूं डायरेक्ट पेडण्या वच ना पेडण्याच्यान काणकोण वच घाट सोडल्यार सगळी कडेन घरां आहा जॉयंट सगळें गांव जॉयंट. खाली जमीन म्हणटा ती उरोंक ना. आनी कोण रावता कसले तुमी बिल्डिंग हाडटात कोणाक भरतात हे कोणाचो कंट्रोल ना न्हू. हे सगळें जर सांगपाक गेले तात्पर्य इतलेंच की जेन्ना आमी तो बटन दामता पळय कितलीं वर्सां तो रॉंग बटन दामलो भाई म्हाजो पात्रांव म्हाका हें केलां म्हाका रेशन कार्ड करून दिला म्हाज्या खांदार हात दवरलो आमगेर जेवपाक येयलो आमगेर चवथीक येयलो म्हणून आमी मारीत रावले पळय बटन तेका लागून आयज हांगा बसले आमी. ते थंय राजा खंय बसला आनी आमी हांगा भिकारी खंय भीक मागता. आमच्याच गोंयांत जमीन आमची ऊस आमचे फॅक्टरी आमची तरी आमी भिकारी थंय जाले न्हू. कोणूय जावं पळय खंयचोय सरकार जालो जाल्यार सगळ्यांनी तेंच केलें न्हू पॉलिसीच ना न्हू. संघटना बोर्ड पळय आसा तेका लागून सहकार तत्वाचे न्हू कांय शेरां न्हू बरोबर तेच न्हू रोखडे स्टॉप करता आमी हल्ले जाणा तुम्ही येयल्ले न्ही वयर तूं गेल्लो ते पळय सांग जाल्यार सकयल मेळ्ळें ते मागीर तुमची मागीर बायटूय घेतलेली दिसता मिडिया गेली फक्त फॅक्टरी लागून बरोबर तेच न्हू. आमचो विषय कितें फॅक्टरी स्टार्ट जावपाक
ते फॅक्टरी बरी असून कळमी उडयला मुद्दाम. मिसमॅनेजमेंट आता लागला तुम्ही सांगलं पळय न्हू 10 कोटी घालून स्टार्ट केल्या ते जाता तेन्ना 5 कोटी जाता जातात आता 10 कोटी आणि लागता. आता वयल्यान दुसरो येता तो तू रुपयाय घालू नका वयल्यान तुका 1.5 कोटी दिता हा तू रुपयाय दिवू नका ते न्हू बाकी सगळे ते पीपीपी मॉडेलाचेर दिता ही कित्याक दिना बाकी सगळे हॉस्पिटल सुद्धा ते पीपीपी दिवपाक सोदता न्हू सगळेच राज्य कॉर्पोरेटाक दिल्यात तुम्ही हे कित्याक दिना आणि इतले असून असेंब्ली सुद्धा प्रश्न काढतात तुम्ही एक काढता आणि गिरीश बोरकर बरोबर आता कितें आहा भाऊ पळय तेंचेकडे आता उत्तरां परत नसता. 2 तारीख असेंब्ली आहा तेंचे कशें जाला तुका सांगता हांव ही हुकुमशाही ह्योय जाल्या न्हू कितलेय तुमी असेंब्लीन बोबो मारा कितलेय रस्त्याचेर मरा आमकां काय पडलें आमी चिड्डून तुमकां वयतले तशें आहा तें. गजाली हिंदुत्वाचे पूण आयज हिंदू हांगा रस्त्यार बसतात हांव म्हणटा तुमी हिंदुत्वाचें सरकार मरे जाल्यार हिंदू एकटोय रस्त्यार बसोंक आयनासलो आयज हा खूश आसूंक आयल्लो न्हू हिंदूंकाय रस्त्यार हाडटात तर तुमी जाल्यार खंयच्या हिंदूंची गजाली करता तुमी हिंदू सोडून सगळ्यांची बस्ती तुमी दवरले हा आनी हिंदू रस्त्यार आहा बोलत्यो पार्टी गोंयांत आनी जो पर्यंत मरे भाऊ पळय आतां जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर तो रिजनल पार्टीचो आतां म्हण ती पाड पडल्या पूण तेन्ना तेजें विजन अशें आसलें की त्या विजनान शाळा जाले हेल्थ सेंटरां जाली व्हडली फॅक्टरी जाली हे विजन आसलें रस्ते जाली. लोकांक लागून कितें तरी करपाचें बहुजन समाजाचो उदरगत जावपाचें हें विजन आसलें जेन्ना ती पार्टी बहुजन समाजाच्या हातींतल्यान गेली थंयच्यान कितें नाटक जावपाक तें जालें आनी ह्या सरकाराक तर बहुजन समाजाचें मातूय पडलें अजिबात मोदी दीपक आयल्यान आनी लुटले सामकें सहकार मंत्री आयले तेन्ना सामकें हाल्लें तें आणि या सहकार मंत्र्यांनी सहकार म्हणून आनी नांवां दवरला आसात ते तो आपले आल्कोण मनीस आहा तांकां हाडून बरीच रावले कळ्ळें तुका हय बरोबर आमी तेन्ना पिकनिकेक बीन आमकां शाळेंच्यान हांगा हाडटाले पळोवपाक हा पळोवपाक आसलीच पिकनीक हांगा मागीर येत न्हू रे भुरगीं कितली आनी भुरगीं असली पळोवप म्हणल्यार कितलें एन्जॉय जावप हय तर हांव फॅक्टरीन बाबा साखर कई तयार जाता खंयची फॅक्टरी दाखयता मागीर दुसरी फॅक्टरी वचपाक भंय कितें पॉल्युशन आसा हय एक सभासद आली एक भुरगो तरी आसा भितर आपल्या हय न्हू कोणच पहिले आयले ते बावडे तेन्ना पेडणेच्यान तुमी सगळे गेल्ले तितके आता 2 तारीख आसा असेंब्ली परत हालच्या पेपर म्हणलं भाई आता कितें करतले हांव सांगता तुमकां आतां 2 एप्रिलान इलेक्शन आहा आतां परत कितें तरी गाजर दाखयतले व्हडली व्हडली स्टेटमेंटां काडटले त्या वटेन सुभाष फळदेसाय काडटलो त्या वटेन हो काडटलो त्या वटेन सीएम काडटलो व्हडली व्हडली स्टेटमेंटां म्हणजे कितें तरी आतां परवांच जाता खंय प्रत्येक फावटी लोक आतां पळय मायनिंग चालू जाता जाता करून आतां 3 वर्सांनी आतां जाता फाल्यां जाता करून ती पाड पडलेली केन्ना जातली जाल्यार देवाक खबर सेम हेचें न्हू लोकांक दिसता की फुडल्या म्हयन्यान प्लांट जालोच हा फॅक्टरी चालू हा ऊस लावपाक चालू करा अशें दिसता न्हू आतां फेब्रुवारी मार्चान अशी स्टेटमेंटां येतली की हें चालूच जालें जी मे म्हयन्याच्यान तुमी लावपाक चालू करा हा आनी घरा रावपाचें ना त्या मुळ्यात चला तगली ते राजकारणी तुका आनी सगळें स्टॉप करता जाल्यार स्टॉप तर रावता जाल्यार कोरोना बी वाडटा हय हा रोखडो हे सारकें इलेक्शन जालें कोरोना बंद हय इलेक्शन येयलें कोरोना जालो घरांतल्यान भायर सरून चालू केलो तो बटन कर तो दामलो की कोरोना चालू बंद केलो की बंद हा हे काय जाला हिटलरशाही आहा हिटलर आसलो पळय तशें राज्य देश चल्ला आवाज काडलो तुका पुलिसांचे धमक्यो तुज्या घरांत कोण तरी बसतलो हें सगळें चल्ला फुडें खंय पावतलो देश आनी गोंय आमकांय खबर हांकां न्यूज मेळ्ळ्या पुरो रोखडे पावले प्रत्येक लोक आमदार निवडून दिता कित्याक
आपले काम जाता सरकार चिड्डिता आमदाराक चिड्डिता आणि लोकांक चिड्डिता मागीर तो गांव वयर सरप कसो सरतलो प्रत्येक आमदाराची बोली हा तुझे घे तू ओगी राव तू लोकां खातीर उलोवपाचो ना परत दिसय ना येयलो की जालो रोखडो जाता तुका पयशे मेळना हय सारकें मेळना तुका पयशे कित्याक उलयता थोडे आमदार तर अशें म्हणटात की तो थोडे म्हणटात न्हू आमी बाई तुज्या खातीर काम केलें तो म्हणटा फुकट केलें तूं भोंवतालो तुका दिवंक ना तुका दिले मरे 10,000 हा मागीर तो तोंड बंद हा पळय आमी एसेंब्लीन आतां आहा पळय एसेंब्लीन आमी घालतात आमच्या सायडीच्यान कित्याक आमकां तरी मार्ग तोच आहा हा परत आमी उलयता विरेशा कडेन आनी हें करया ते विरेश बोरकर पडले आसा ते निवडून येयले ऑपोजिशन पार्टी जावन पूण ते मिनिस्टर आसतना तेंचे बरोबर 10 लोक वचना बरोबर पूण तुमी भायर सरता आसतना लोक कितें 25, 30, 50 तरी लोक भायर सरता कित्याक लागून भायर सरता भाई आमी चळवळ केले न्ही आमी ते राजकारण म्हणून पळयना न्हू चळवळ म्हणून आमी जर पयशांक लागून काम केलें जाल्यार भुरगे कित्याक येवपाचे आमच्या वांगडा आयज आमी येता म्हणजे भुरगे काम धंदो सोडून आपले कोण लीव मारले आनी कितें करून कोण दुकानां बंद करून येयला कित्याक बाबा येयला आमची तरी करया आमकां कोणाक हाडून पयशे दिवपाची गरज ना अजून आमी जेवकूय ना ह्या फुडें अजून जेवतले त्या फुडें परत तुम्ही आमची खातीर जेवण आसतना आमी रावल्या म्हणजे ती कोण रांदल्या ती बायलां परत उपाशी उरली हा ती हुस्केता तुमकां ती हुस्केला चलयो आमी येता आमी आनी एसेंब्लीन घालता आमच्या सायडीनच्यान असेंब्ली वसती या हय हय फूल पार्टीन तुमकां नंबर द्या हो येता आमी हा हा गांवडोंगरी